पर्वरी मतदारसंघातल्यो समस्या सोडून लोकांची सेवा करपाचो संकल्प अपक्ष उमेदवार विल्बर टिकलोन केला। रस्ते, उदकाची, सिवरेज आणि कोयराची समस्या सोडयतलो म्हण टिकलो सांगता। The decongestion of the highways, which is a total chaos today, with a lot of unplanned and haphazard development taking place. The second issue is the garbage issue, which is a very major disaster for Prudent constituency. As you can see, garbage strewn all over the place, and there's no proper collection, no segregation at source. And the worst thing, it is being dumped in a particular area and it's being burnt, which is creating a lot of pollution, and it's bad for we human beings as well as animals. And the third issue that I would like to highlight is sanitation for a lot of housing colonies, where I have come to know on my door-to-door and on my activity that they don't have proper toilets. Youth are the future. The youth of Pororium and Goa need a lot to do in sports, in their careers, in their unemployment problems. So these are the things that I would like to raise if I'm given the chance to be the next MLA of Pororium constituency. And with the blessings of my people, my Pororkars, I'm sure if they want someone who's genuine, honest, they have me. I am there for them. I am there. As I have used the slogan, I am there. Will particular for Pororium constituency. पेडणेकारांक नोकऱ्यो दिवंक राजेंद्र आल्लेकार पुराय अपेशीत आसलो म्हण बाबू आसगांवकार मिटिंगेत उलयलो। धारगळे बाबूची सभा जाली, थंय कूळ कायद्याच्या विशयावयल्यान सरकाराचेर टिका जाली। आणि पणजे बाबान पत्रकारांनी घातलो ताका हुडके मारून सांगता पहिली निवडणूक मागीर कूळ कायदो। अरे तू निवडूनच येना थंयसर तर कूळ कायद्याचे तुकडे करता तू करता गरज ना की नोकरी आपल्याक मेळपाक जाय। बाबू विकास जालो आता, आपल्याक नोकरी केन्ना दिसती सांग। आणि सगळ्यांक झगडपाक रायट आसलो म्हाज्याकडे, एक आपुलकी आसली, अपेक्षा आसली बाबू कडेन जातली। नोकऱ्यो हांवें खूब दिल्यो। आमचे हांव ज्या सरकारान आसलोलो त्या सरकारा थ्रू नोकऱ्यो भरपूर आमी दिल्यो, पण सगळ्यांक हांव दिवंक शकूं ना, हें म्हाका दुख। पण आमी दिल्यो नोकऱ्यो। हेणे 65 पंचायत सेक्रेटरी घेतले, कितले दिले तुमकां विचारा। माझ्याकडे 22 तेन्ना सेक्रेटरी आसले आमच्या सरकाराकडे, आमी 16 दिले तुमकां। आज हो सांगता 2 दिले, 65 सेक्रेटरी दितले, पंचायत सेक्रेटरी दितले, आनी सांगता एग्जामीन रिटन टेस्टाक फेल जालो। माझ्या टायमाक कशें पास जाले आमचे सरकार, हांव सरकारान आसतना? विचारात ताका। बाबू आसतना कशें पास जाले आनी तूं आसतना कशें फेल जाले काय म्हणून म्हाका सोडटाले तुमी। बाबू मुख्यमंत्री पार्सेकारान लाच घेवपी आपल्या साडवाक सोडोवपाक खटाटोप केलो, मात तुये इंडस्ट्रियल इस्टेटीत उद्देग हाडपाक यत्न केले ना म्हूण दयानंद सोपटेन टिका केली। एक गोष्ट केली, जो एक साडो मालवणकर नावाचो एक ऑफिसर आसलो, सगळ्या गोंयच्या जनतेक खबर आहा, 1 लाख रुपये लाच घेतना पकडलो। त्याका सोडोवपाक भरपूर आडाबिडा केली आणि तेजे कितें जालें ते तुमकां खबर आहा। पण त्या लक्ष्मीकांत पार्सेकरान त्या इंडस्ट्रियल इस्टेटीन आजपर्यंत इंडस्ट्री हाडची, ज्यांनी प्लॉट घेतला तांकां प्रमोट करचे, तांकां खंय बूस्ट करचे, बूस्ट दिवची, जेणे करून आपलो मतदारसंघ, आपल्या मतदारसंघात कितले बेकार भाव येणार आसात तेची खंय तरी काही प्रमाणात सोय जावची। आजपर्यंत सिरियसली घेतले ना। पण तुमकां मांद्रे मतदारसंघाच्या लोकांक काँग्रेस पक्षाक सचिन परवान शब्द दिल्लो, तिकीट कोणाक मेळो, काँग्रेस पक्षा बरोबर आम्ही सगळे आसतो। घेऊया एक ब्रेक।